सध्या गोंयांत एग्रीकल्चर पॉलिसी करपाचें ठरयलां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान. शेतकारांचे प्रस्न आसा ते शेतकार डे टू डे प्रस्न मांडटले, पुणून ताच्या फुडें वचून विचार करून फुडाराच्या नदरेंतल्यान ताका विचार करपाक जायतच अशें ना. ताच्या पसून जे फाटले खेप 17 जाण आयिल्ले, सगळीं जाणां ह्या फिल्डान काम केल्लें आसा आनी ताणें वेगवेगळे आमकां सजेशनां दिल्लीं आसा. म्हत्वाचें म्हणजे अशें की आमी आमची जमीन, उदक आनी वारो हाचेर राखण करपाची गरज आसा अशें सगळ्यांच्या मतान ठरलें. जमनी बाबतींत विचार केलो जाल्यार सरकार जे कृषिकार दिवपाक सोदता सगळ्यांक, जे गोंयचे रहिवासी ना, ते दितना सरकारान बरीच काळजी घेवपाची गरज आसा. जाल्यार एग्रीकल्चरल लँड जी पळय शेतीची जमीन आसा ती जर चूक मनशाच्या हातान पावली आसत जाल्यार 3 वर्सां जमनीची मशागत करून मागीर ताचो उपयोग दुसऱ्या कामा पसून करूंक शकता. ही बारीकसाणेन विचार करूनच कृषिकार तांकां सरकारान दिवचें अशें एक सजेशन आसा. त्याच प्रमाणे सरकारान ऑर्गेनीक फार्मींग शेतकाऱ्यांनी कडचो फुडाकार घेवपाची गरज आसा. हातूंत कितें जातलें जाल्यार जमनीचें जें आरोग्य आसा तें बरें उरतलें. त्याच प्रमाणे मनशाचें आरोग्य बरें उरून जो खर्च सरकार वखदां आनी मेडिकल ट्रिटमेंट दिता ताका करपाची गरज पडची ना. हें जालें जमनीच्या संबंदान. जाल्यार उदका संबंदान जे झरे आसा ते झरे डिसिल्ट करूंक जाय. त्याच प्रमाणे जे शेतकार आसा ते शेतकार अज्ञानान सगळो कचरो शेतांतलो आसा तो उदकान उडयता, तो ताणें उडोवंक न्हय. शेतकारांनीच न्हय तर फॅक्टरी आनी हे मनीस जे रहिवासी आसा तांणी उदकान उदकान कांयच घाण उडोवंक न्हय, गार्बेज उडोवंक न्हय. हाच्या पसून ह्या एग्रीकल्चर पॉलिसीन, ह्या शेतकी पॉलिसीन कांय तांकां अटी घालपाची गरज आसा. उदक, जमीन, त्याच प्रमाणे वारो. जे पोल्युशन, एअर पोल्युशन जाता तें पोल्युशन जावं न्हय म्हणूनय जतनाय घेवपाची गरज आसा. शेतकार आसा तो जे वेस्ट आसा एग्रीकल्चरल ताका उजो लायता, त्याच प्रमाण जनरल पब्लीकूय तेंच करता. हाजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा. जी जनावरां वेस्टर्न घाटांतल्यान सकयल देंवता ती जनावरां रेजिडेन्शियल एरियेक येता, त्याच प्रमाण ती कल्टिवेटेड एरियेक येता. ते तांकां आडावपाक लागून सरकार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान झाडां उणी करूं नये रानांतलीं हें ह्या शेतकी योजनेंत आसूं जाय. जरी सरकारा कडेन आसली आसत योजना तरी ताची स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंटेशन जावपाची गरज आसा. एक झाड मारतले जाल्यार पयलीं झाड रोवन सादारण तरी जावंक जाय, जितें उरता अशें जावंक जाय आनी मागीरच झाड मारपाक परमिशन दिवंक जाय. नाजाल्यार कितें जाता की रानांतलीं जनावरां आसा ती रहिवाशी म्हणजे रावता ते लोक रावता तातूंत येता, तांची नासधूस करतात, तांच्या घरा भोंवतणी तांकां त्रास जाता. त्याच प्रमाणे जे कल्टिवेशन केल्लें आसा ताजी नासधूस जाता. म्हणून सरकारान वेस्टर्न घाटाक एक असो पॅच तयार करूंक जाय. म्हणजे मोलेच्यान हांगा पेडण्या पर्यंत येता असो, सत्तरी पर्यंत येता, पर्यंत येता असो पॅच तयार करप. ज्या पॅचान फळझाडां लावंक जाय. फळझाडां आसलीं जाल्यार थंयची वयलीं जनावरां सकयल वचची ना. मनीस रावता, रहिवासी आसा, वहिवाट आसा थंय आनी एग्रीकल्चर आसा ताच्या वयल्या वटेन करप म्हणजे ती जांबळां, चुन्नां
काण्णां खावन ते माकड बिकड सगळे येवचे ना नाजाल्यार ते सगळ्या कल्टिवेशनाची म्हणजे भाजयेची आनी फळाची आनी धान्याची नासधूस करतात. ह्या बेल्टान सगळ्यांत चड गरजेचें म्हणजे पेरां आनी मलबरी लावंक जाय. कित्याक ते पेरेनियल क्रॉप. पेरां ही वर्सभर जाता, जांबळां काण्णांय सिजनल आसा. म्हणून असो जर बेल्ट जर हो पॅच लांबचे लावन गेलो आसत जाल्यार ती जनावरां सकयल येवची ना. आनी जे कोण शेतकार आसा त्या शेतकारांक ताच्या उत्पन्नाचें मोल मेळटलें. त्याच प्रमाण आतां फाटल्या दिसांनी तुमी वाचलां आसतलें की रोजां सगळीं भायर उडयलीं. रोजां सगळीं भायर उडयलीं जाल्यार गव्हर्मेंटान जे कोण रोजां रोयतले तांची नोंदणी करपाची गरज आसा आनी तांकां कॉस्ट प्लस MSP दिवपाची गरज आसा. ती 200% आसूं 100% आसूं ती कॉस्ट ठरोवन तांकां दिवंक जाय. जे गरज नासतना रोजांय रोवचे ना आनी ती भायरूय पडची ना आनी जो कोण रोयतलो ताका ताजें उत्पन्न मेळटलें. मागीर शेतकाऱ्यांनी वॉटर हार्वेस्टिंग करपाची गरज आसा. हें कंपल्सरी करूंक जाय. आनी शेवटी शेतकाऱ्याक मार्केटींग फेसिलिटी मेळूंक जाय. नाल्यार सगळे रोयतात आनी तांकां मार्केटूच ना अशा वेळाचेर महाराष्ट्रान आमी पळयतात की तांणी टॉमॅटो रोयले आनी ते रस्त्यार उडयले, कोबी रोयले ते आनी खंय उडयले, कांद्याचें आनी कितें जालें. हाजे सगळ्यांचे आमचे कडेन डेटा घेवपाक सोंपो कित्याक मेळना. हें सगळें कोण कितें रोयतलो हाजी नोंद करून कोणें कितें रोवचें अशें ठरोवन जर ताका एक फावो तशी MSP दिली आसत जाल्यार गोंय सामकें शेतकाराक चड इंट्रस्ट घेतलो आनी जे भुरगे तरणाटे जांकां नोकरी जाय त्या नोकरेच्या फाटल्यान न लागता एग्रिकल्चरान वतले. सरकारान त्याच प्रमाणे कोल्ड स्टोरेज फेसिलिटी दिवंक जाय आनी ह्या जनावरांनी झाडां रोयलीं जाल्यार तांकां कॉम्पेन्सेशन दिवंक. झाडां खाल्लीं जाल्यार तांकां कॉम्पेन्सेशन दिवंक जाय. म्हाका याद आसा आमी रक्तचंदनाचें झाड रोयिल्लें. तें मेश राशीचें झाड खूब पयशान हाडिल्लें. हाडपाक बरोच खर्च केल्लो, तें वाडोवपाक खर्च केलो आनी गव्या रेड्यार दिवन ताचें अशें अर्द करून उडयलें. ताची फाट खासतात तें झाडाक तेकयता आनी ताच्या वजनान तें व्हडलें. खूब वायट दिसलें आनी बोवाळान अखांतान हांवें वायल्ड लायफ वॉर्डनाक फोन केलो. आमच्या पळय झाडां जर अशीं गव्या रेड्यार दिवन आनी बाकीच्या वायल्ड लायफान जर ना कितें आसा तुमी कितलें कॉम्पेन्सेशन दिता? 10 वर्सां पयलींची खबर ना. उत्तर कितें येयलें खबर आसा? 5 रुपया. अशें जर जालें आसत जाल्यार शेतकार फुडें वचचोच ना. म्हणून सरकारान ही जी पॉलिसी केल्या ही पॉलिसी सगळ्या स्टेक होल्डरांक विचारून सरकार करता. पूण शेतकाऱ्याची नजर आजच्या दिसा पुरती फायच्या दिसा पुरती आसता. 10 वर्सां फुडले तो पळोवपाक शकना. सगळे शेतकार म्हणटा खुबशे शेतकार पळोवंक शकना. म्हणून आमी एनवायरमेंटलिस्ट अशे जे आसा तांणी ही तांची सजेशनां तांणी दिल्या त्या प्रमाणे ही आमी सरकाराक दितली. आतां बांबू क्रॉप हे नवे क्रॉप सगळ्यांनी रोवपाची गरज आसा. कित्याक हाज्या फुडें झाडां मारपाक मेळची ना. फर्निचराक आनी बाकी फर्निचराक न्हू कन्स्ट्रक्शनाक सुद्दां लांकडां मेळपाक पडटलीं. अशा वेळाचेर नवे क्रॉप लावंक जाय. हो जो दृश्टिकोन आसा तो आमच्या सारकेलेच लोक जे हातूंत वावुरता तेच दिवपाक शकता. आतां हो शेतकार लोकां पसून इतकें करता. हो शेतकार जर गोंयचोच विचार करूया. वेस्टर्न घाटाचे लोक आसा जे शेतकार आसूं किंवा लावपी आसूं जे झाडां रोयता हे लोक आमकां सगळ्यांक ऑक्सिजन दिता. कित्याक आमकां खबर आसा कोरोनाच्या वेळाचेर ऑक्सिजनाचो कसो हाल जालो तो. ह्या लोकांनी झाडांच रोयलीं ना जाल्यार आमकां ऑक्सिजनच मेळचो ना. आनी म्हणून सरकारान असो कितें एक मेकॅनिजम करूंक जाय जाणें करून हो जो कोण झाड रोयता ताका पयशे मेळूंक जाय. कांयच मेळना ताजें उत्पन्न मेळना ताका पयशे मेळूंक जाय. त्याच प्रमाणे आतां 40 गांव काडची पडली काडूंक जाय. नाजाल्यार तांकां रावपाचें साधन ना, तांकां जेवणा खाणाचें साधन ना. आनी आमी शहरान रावणाऱ्या लोकांक खेड्यांतल्या लोकांचें दुख्खां कळना अशें आमी म्हणटात की तांकां जर कसले त्रास जाता आसत त्या खेड्यांतल्या लोकांक आनी तांकां जर कल्टिवेशन करूंक मेळचें ना, तांकां जर आनीक झाडां रोवपाक मेळचें ना अशा लोकांक
अशा लोकांक तांकां कार्बन क्रेडीट म्हणटा पळय त्या पद्दतीची सिस्टीम तयार करची, तो असो कसो मेकॅनिझम करचो आनी त्या प्रमाणे तांची सस्टेनेबिलिटी पळोवची. आमकां डिवेलपमेंट नाका अशें सगळ्यांचें मत. म्हणजे कितें आमी आसा ते एंटी नॅशनल, एंटी सोशल. आमकां डिवेलपमेंट जाय, वी वॉन्ट सस्टेनेबल. आतां बाकीचे कांय प्रस्न आसात. शिवसेचो प्रस्न आसा, ताज्या नंतर ओल्ड गोवाचो प्रस्न आसा. हे सगळे जाण आपापल्या कडेन जाणपणान काम केलां ते That's Madam, she has spoken about the suggestion of agricultural policy, but I would like to point to Old Goa. Old Goaचे दोन मुद्दे आसात ताचेर उलोवपाक सोदता. पयलें म्हणल्यार ओल्ड गोवा बांगलो, जो BJPची लिडर आसा शाहिना, ताच्या घोवाच्या नांवान तो कन्स्ट्रक्ट जाल्लो आसा, तो इलिगल बांगलो. ताजेर हांव मातशें लायट घालूंक सोदतां. आतां तुमी पळयात खंय तरी 2014 in the year 2014, Late Father Bismarck, along with Prajal Bam, Marian Bam, Cedric Da Costa, and other activists, had opposed the illegal temporary construction आयले जे एक्सपोजिशन टायमार जावपा आशिल्ले 2014. हेणी तो आवाज उठयलो म्हणून खंय तरी ते डेमोलिश केल्ले. And it was demolished during that time. And now 2014 जावन आमी खंयचे वर्सा आसा ते तुमी पळयात. If that was demolished, then we don't know, and we each and every Goan fails to know why this illegal bungalow, such a big bungalow, which is that also on the heritage side, World Heritage Site म्हणून वता हे ओल्ड गोवा आमचे. थंय 7 आमचे ब्युटिफूल चर्चीज आसा आनी तितून पयले कोपेल आसा. ताका तितून पयले आसले मॉन्युमेंट्स. आनी जेन्ना वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणटा तेन्ना जी आर्कोलॉजिकल सायट आसा थंय कोणाकूच एक फातर दिवून घालूंक मेळना विदावट अ परमिशन. कन्स्ट्रक्शन परमिशन आसता कन्स्ट्रक्शन आनी इलिगल कन्स्ट्रक्शन. आयज कितले तरी टायम जावन गेल्लो आसा. सगळे गोंयकार म्हणटात आमकां तो इलिगल बंगलो डिमॉलिश केल्लो जाय म्हणून. पूण आय डोंट नो वाय द गव्हर्मेंट, especially this BJP government in Goa, why they are scared and why they are dancing to the tunes of their masters from the center. म्हणजे तुमकां गोंयचे आनी गोंयकाराचे म्हणून वचूना, तुमकां ते होली लँड आमची ती एक हेरिटेज सायट, ती आर्किओलॉजी ASI मार्क केल्ली सायट, ती थंय तुमी अजून तो बंगलो धरिल्लो आसात. सो खंय तरी दिसता दॅट दे आर मोर इंटरेस्टेड इन मेकिंग देयर लिडर्स हॅपी देन सीइंग द सेंटिमेंट्स अँड हर्टिंग द सेंटिमेंट्स ऑफ गोल्स. कित्याक ओल्ड गोवा म्हणटाले सबंद संवसारांतलो लोक येता, फक्त गोंयचोच न्ही, सबंद डिफरंट रिलिजन, धर्माचे, कास्टाचे लोक ते येतात. ट्युरिजम स्पॉट तो, थंय ग्रीनरी आसा, थंय आमची चर्चीज अशें हांवें सांगलां, मॉन्युमेंट हेका लागून न्ही. सो वेन द कमिशन ऑलरेडी द सुप्रीम कोर्ट हेज ऑल्सो सेड, now if I'm not mistaken, Supreme Court has given it to this thing as a suggestion from the ASI and High Court सांगलेलें आसा, you have decide your thing म्हणून. So I don't know why the government is taking time, but apart from that, now हालीं तुमी पळयलां आसतलें जाल्यार 15-20 दीस पयले बार्यान जावं हांव शंकर कोलजी आमी ह्या इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक गेले, मायन्स डिपार्टमेंटाक वचून आमी एक लेटर दिली. सांगपाचें म्हणल्यार इको टुरिजम रिसॉर्ट येता पळय, आनी इट इज दॅट इको टुरिजम रिसॉर्ट ते खंय करपाक सोदतात. सेम ओल्ड गोवा जे आसा ते फाटल्यान तो मोटेर पळय तो जे रोड वता, आमची चॅपल आसा थंय, कोपेल आसा, मोन सायबिणीचें कोपेल, थंय लोक येतात. ओके, दे कम टू प्रे देर. इट्स अ ब्युटिफूल सायट, सम कम फॉर द फोटोग्राफ्स. इट्स ब्युटिफूल प्लेस, बट ओन्ली विथ 3 meters. एक्सेस रोड दिवना ती 3 meters रोड. पूण आतां आमकां शॉकींग आयकपाक येता ते भाशेन थंय इको टुरिजम रिसॉर्ट हाडपाक सोदता आनी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड विदाउट डुईंग स्टडी, विदाउट knowing anything about it, how they can just pass. I understand who is the chairman of the investment promotion board, none other than our CM Pramod Bam, and it is coming under the laterite resortsaच्या अंडर. laterite resortsaच्या नांवान तुमी इको टुरिजम रिसॉर्ट काडूंक सोदतात. कित्याक म्हणून इको टुरिजम करपाक आसा तुमी? आमकां नाका, आमची ती ब्युटिफूल हेरिटेज सायट आसा, जी आमची हें आसा ती मॉन्युमेंट प्लेस आसा, तुमी ते
कॉन्क्रीट जंगल करनाकात तुम्ही समज ते मोन चॅपला कडेन थंय कितें करपाक सोदता जाल्यार थंय तो दोंगर आसा असलो ते लांकडांनी झाडां आसा तुमची झाडां डेमोलिश करतली तुम्ही आमची झाडां ना करतली आमचे कोपेल तुम्ही चितात कोपेल आसा ते फ्रेजायल आसा तुम्ही हे लॅटरायट घालून तुम्ही तुमची इको टुरिझम करतले आमचे कोलॅप्स जातले आमचे कोपेल मोन सायबिणीचे कोपेल तुम्ही ते चिंतात थंय कितली तरी पशु आनी पक्षी आसा कितली जनावरां आसा आमची नॅशनल बर्ड पिकॉक आसा बायसन आसा रॅबिट्स आसा फॉक्सीस आसा तुमचे नांव म्हणल्यार थंय तुम्ही तांकांय बेगर करपाक सोदतात अंडर द नेम ऑफ दिस इको टुरिझम हे सगळे तुमचे धंदे जाल्ले आसा तुमचे पोटा करपाक प्लीज डोंट ट्राय टू प्ले विथ हेरिटेज होली मॉन्युमेंट प्लेस So I want to polite to the CM of Goa, Pramod Sawant. I've come to know that even permissions were not taken from the panchayat. The said panchayat doesn't know about this something called ecotourism resort coming up in under the blessings of laterite resorts. So हे जावपाक शकना. आम्ही 15 दीस पयले डेलिगेशन घेवन मार्याद बाब शंकर पोजी मायसेल्फ आम्ही वचून इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन लेटर दिले आसा की वी आर ओपोजिंग दिस म्हणून We are opposing this and you will see that even एक फातर घालपाक दिवपाना म्हणून सो सीएमान कितें आसा ती कारवाई करची आनी अशें नॉट टू प्ले not only playing with the sentiments of people but you are trying to rape our goal. We don't want that thing to happen and especially when the ASI monument mark केल्ले आसा ते heritage site mark केल्ले आसा हेजे बरोबर खेळनाका म्हणून अल्लाह सांगपाक सोदता if I am not mistaken 10,350 total area आसा ती ओल्ड गोवा आणि तितूंतली if I am not mistaken 55% कितें तरी आमचे 55% इज ऑन सेटलमेंट झोन if I am not mistaken आणि उरलेली जी 45% आसा ती इज I think is marked as the natural cover in the regional plan. So please ecotourism resorts permissions काय नसताना हे करपा लागल्यार you understand you are trying to make it a concrete jungle but listen remember सबक हांवें सांगला तशी संवसाराचो लोक ते टुरिझम स्पॉट म्हणून पळोवपाक येतात आणि nobody is interested in coming there and seeing the concrete jungle. ही ग्रीनरी आणि आमची जी गोंयकारपण आसा तें आमची गोंयची ब्युटिफूल आमचे झाडां पेडां आसा ती तुमी नश्ट करची न्ही म्हणून आमी मागता देव बरें करूं. आयज गिराण पूण ह्या जगाक आयजूच गिराण लागला गोंयाक जाली आतां 5-7 वर्सां जातली गिराण लागला आनी ते गिराणांतल्यान भायर काडपाचें आतां आमचें काम म्हणून आमी सगळीं जाण एकठांय येयलेली आसा. गोंय येदेशें राज्य अशी अख्ख्या वर्ल्डाक आमचें एक एग्जाम्पल जावं शकतलें आसलें कित्याक क्लायमेट क्रायसीस इज ऑलरेडी रियल आमकां इफेक्ट दिसपाक लागला. आमचे गोंयचे सुद्दां कांयशे जागे आनी थोड्या वर्सांनी उदका पोंदा वयतले इतले रियल जाल्लेले आहा क्लायमेट क्रायसीस. तेका लागून जगभराचे लिडर्स एकी कडेन येयले आनी तेंच्यांनी थोडे करेक्टीव एक्शन्स प्रपोज केला सो दॅट हे क्लायमेट चेंज क्लायमेट क्रायसिसाचो इफेक्ट कमी जावपाचो सम मिटिगेटींग मेजर्स. तितून सगळ्यात व्हडलो मेजर आसा तो कार्बन फुटप्रिंट कमी करपाचो. गोंयांत कितें चल्ला तांकां आनीक कोळसो हाडूंक जाय आनी तो कोळसो हाडटाना तांकां हे खंय घालपाक जाय थर्मल आनी स्टील पावर प्लांट स्टील ह्या इंडस्ट्रीज आनी थर्मल पावर प्लांट गोंयचे नेबरींग स्टेट्स आनी कर्नाटका आनी महाराष्ट्रा आतां थंय व्हरतले जाल्यार तांकां भारतमाला जाय सागरमाला जाय आमचे सगळे नॅचरल रिसोर्सीस पाड घालून गोंयची अख्खी पाड घालून तांकां तो आतां कोळसो अडाणीचो कोळसो तांकां व्हरोन सप्लाय करपाक जाय. आनी दॅट टू तुमी जेन्ना इंटरनॅशनल फोरमाचेर वचून बसतात तेन्ना व्हडल्यो व्हडल्यो बळयो मारतात. आमकां कार्बन फुटप्रिंट लोअर करपाक जाय आमकां कोल हँडलिंग कमी करपाक जाय म्हणून गोंयांत तुमी आतां कोल हँडलिंग मल्टिपल फोल्ड्स वाडोवपाक सोदतात. कमी करपाचो कांय प्रश्नच ना तो विचारूय ना. एड टू दॅट आमची जी रानां आसा 99 विलेज जेन्ना इको सेन्सिटीव एरियाज म्हणून नोटिफाय करपाचें म्हणून सेंटरान प्रपोजल हाडलो स्टेट गव्हर्नमेंट सांगता नाका आमी तितूंतले 40 गांव काडपाक सोदता म्हणून आनी लोकांक भंय घालतात की तुमकां शेतां रावपाक मेळची ना भाटां करपाक मेळची ना म्हणून. कायदो वाचल्यार क्लियर आहा तुमकां व्हडलें कन्स्ट्रक्शन करूंक मेळचें ना रेड कॅटेगरी इंडस्ट्रीज हाडपाक मेळचें ना म्हणून तुमी गोंयची बळी दिवपाक सोदता ही सरकार. सिमिलरली टायगर रिजर्व टायगर वाघ खंयच्याय क्षेत्रांत आसा म्हटल्यार व्हडलो अभिमानाची गोश्ट तोय तुमकां नाका. कांयशे लोक हेका लागून इफेक्टेड जाता ना म्हणिना पूण हो सेंटराचो प्रोजेक्ट
तुम्ही प्रपोजल घाली जाल्यार तुमकां फंड येतलो ते कांयच्या लोकांक रिहेबिलिटेट करपाक आनी तेजो आमकां इमिजिएट बेनिफीट जावपाचो हा म्हादईच्या रूपान. तरी आसतना नाका हांकां मागीर सरकार कोणाक लागून काम करता? ह्या सरकाराक धारेर धरपाक प्रश्न विचारपाक लागून आमी आतां पळोवपाक गेले 2 पिळयेचे तरी लोक आसतले, सिनियर आनी आमी ज्युनियर म्हणू शकना पूण मिडियम. सो 2 पिळयेचे लोक आतां एकठांय येयल्लेले आहा सरकाराक धारेर धरपाक, प्रश्न विचारपाक आनी गोंयांत सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. गोंय आमकां आमच्या बाकी फुडल्या जनरेशनाक दवरपाक जाय म्हणून आयज आमी सगळे एकठांय येयल्लेले आसा. Very good evening. Today we are gathered here to talk about Goa, the pearl of the Orient, the tiniest state of the country that is loved by the people of India. Okay? And yet, it is very sad, Dukh Vakta Sanpa, ki Goa is on the verge of destruction. How? Through the double track project. South Goa is going to be annihilated, literally. And once South Goa is finished, gradually the North will go. We have been telling the government to take care, not to bring such projects, but the government, elected by the people to work for the people, refuses to do anything to stop the project. Doubling of the South-Western Railway track. Now, we already have one track, which was the land for this track, for the first track was given by the people of the villages, of all the villages of South Goa. Today, the government wants to lay the second track. Where is the most important question to be asked? Where is the second track going to land? The second track is landing, you'll be shocked, literally in some cases on the compound wall of the houses. In some cases, the second track may land inside the compound. There is one house which, when I went and we did the measuring, the track is landing on the veranda of the houses. Now, in such situations, will the residents of those houses be able to live in those houses? So what is the government doing to the people of Goa, to the people that have elected the government to work for them? The government is literally throwing the people out of their houses because living will not be possible. Next, what about environment? What about the environment pollution that will be caused due to coal dust? Now, coal dust can destroy our water bodies. Coal dust will destroy our own lives, our own health. Coal dust can destroy our plant life, life in the water. So what are we doing? The government has been told time and again to stop it, that Goa is the tiniest state. Okay? Now, why is government so determined to lay the second track? Let us analyze. Government knows very well that the coal that is landing at Goa's only port, Mormugao, it has to go to Karnataka. Okay? Now, let us analyze again. Goa has only one port, Mormugao port, whereas Karnataka has 12 minor ports and one major port, New Mangalore. Now, when the coal that is coming from Australia, Adani's coal, coming from Australia, it lands at Mormugao. And then, from Mormugao, through Goa, it is supposed to go to Karnataka.
why can't the coal land in Karnataka? And then at one of the ports of Karnataka, which the state that has so many ports, and then take it to where it is supposed to land. It is supposed to be taken to Bellary, where the Jindal steel industry is located. Why can't this be done? Why can't dot-sized Goa be saved? You know why? Because Karnataka is very sure that they do not want to pollute the state. But Goa doesn't care. And what RVNL is going on doing these days is unfair. They're, intruding, they're just trespassing over private land. If they feel like they're cutting the trees, no permissions are required. Without a word to the owners, they are digging, they are breaking walls. What is going on? Is RVNL above the law? And now tell me, if you lay the track that is going to be so close to the existing houses, what about the impact of the vibrations on these houses? Some of these houses are old houses, centuries old houses. Will these houses be able to withstand the vibrations? Won't these houses collapse? So what is the government that has been elected to work for the benefit of the people doing? Throwing the people out of their own homes? Where are the people going to go? And can you call this development? This is destruction. Total destruction. And therefore, we plead with the government, do not destroy the most beautiful state of our country. People love Goa. People come to Goa because they always have been used to breathing clean, fresh air. But after increasing the quantum of coal that will be transported through Goa, will the air remain clean? You'll be surprised. I used to live in Taligaon, okay, but now I don't live there, but I go there very often to clean the flat. And believe me, before I used to just remove my shoes and go inside the flat. I can't do that now. Because if I go inside and then I look at the soles of my feet, they are black. When I sweep the rooms, I collect black powder. Do you know what that powder is? Coal dust. It is coal dust. We may think that, only the south is going to be affected with the double track. We are wrong. The entire state, because our state is a dot-sized state, and we have to be so careful about what kind of industries, what kind of, development we want to do in our state. There is still time. We can still stop this. We have to stop this if we want to save our world. And our request to the government is to stop this destructive project and to stop RVNL taking an upper hand and going, people. Here is this lady, ex-sarpanch of Velsam. If you go to her house, you will be shocked to see the floor of her house. There is a network of cracks, and these cracks are climbing the walls. The poor lady, she goes on breaking the walls and cementing them. In a period of 3 months, the cracks are open. What about noise pollution? We all know the impact of noise on our health. Noise pollution can lead to constriction of blood vessels. Constriction of blood vessels can lead to pressure problems. Is this what the government wants to give us for electing into power? I think it is high time the government acts in a responsible manner and puts an end to this destructive project. A project that will destroy the land, a project that will destroy the environment, a project that will destroy animal life and human life. We hope
that better sense will prevail. But we will not stop fighting. We will go ahead and we will fight for as long as we need to fight to stop the destruction of our beloved board. Thank you. नमस्कार, तनुज अडपकर. विविध प्रश्नांचे विविध विषयांचे आज ॲक्टिव्हिस्ट ऑफ गोवा कम टुगेदर सगळे कडेन येवन ह्या विशयांचेर आज गोंयांमध्ये तुमच्या माध्यमांच्यान पत्रकार बांधवांच्या माध्यमांच्यान आमी हे सरकाराक सांगूंक सोदता की हे अशे अशे अमूक विशय आसा आनी ह्या सगळ्या विशयांचेर ॲक्टिव्हिस्ट एकी कडेन येवन हाचेर विचार मंथन करून आज हे तुमच्या मनात फुटाक तातूंतले खूब अशे विशय आसा सगळ्यांनी घेतिल्ले आसा आनी प्रामुख्यान अजून एक दोन तीन अशे विशय उरिल्ले आसा तातूंतलो एक विशय म्हळ्यार शिरसय कोणशे म्हणून गांव आसा कळ्ळें आनी तो एक्चुली गांव असो आसा की थंयसर कितेंच अशें कन्स्ट्रक्शन सुद्दां करूं नये ताका गव्हर्मेंटाची कोर्टाची ऑर्डर आसा इको सेन्सिटीव झोन म्हणून डिक्लेअर जाल्लो प्रदेश आनी थंयसर गार्बेज कलेक्शन करता MRF म्हणून कंपनी आसा ताणें थंयसर गार्बेज कलेक्शन प्लांट घालपाचो प्लान केला आतां धाकटें केला तांचो बरोच प्लान आसा भितर व्हडलें करपाचें एक सुंदर अशी थंय झर आसा त्या झरीच्यान नितळ सामकें प्युअर फॉर्म ऑफ उदक येता हे विशय जे आसा त्या भागांतले लोक ह्या विशयांक घेवन थंय झगडटात पण सरकाराच्या म्हऱ्यांत उठावणी करपाची गरज आसा आनी हे विशय आसा तसोच दुसरो विशय तुगेलो बोमा विलेजीन देवी सातेरीचें देवूळ म्हणजे आमी धर्मांतरांत म्हणजे धर्म म्हणून विशय न्हय तर हो कसो आसा लोकांच्या भावनेचो विशय सरकार हे लोकांक खातीर आसचें पण लोकांक खातीर नासतना ते खंयचे तरी बलाढ्य आनी धनाढ्य लोकांक खातीर आसा अशें दाखोवपाचो पुरेपूर प्रयत्न जायत आसा आनी ते तांच्यांनी करीत आसा देवी सातेरीचें देवळाक थंयसर आज तडा वचपाची हांच्यांनी तडा घालपाचो प्रयत्न केल्लो आसा PWD मिनिस्टर कसोच आयकून घेना आनी तो रस्तो व्हरूंकूच सोदता सांगपाचें इतलेंच आसा की वोट लोकांनी मारले तुमकां तांच्यांनी जे वोट मारले पळय सेकंड इलेक्शनाक तांकां डिसिजन घेवंक कळटा आमकांय हांगा उमेद ना की हे विशय परत परत म्हऱ्यांत उठाव करपाक आमचें इतलेंच आसा की सरकारान लोकांक खातीर काम करचें आनी विशय जे आसा पळय ते सुटावे धन्यवाद एक आम्ही वी वॉन्ट टू गिव युअर नोटीस दॅट ऑन 31st आनी 2-3 दिसांनी 31 ऑक्टोबराक आमी एक पावल एकसाराचें घडोवन हाडपाचें आसा तुमी पयलो आसतलें सिवील सोसायटी आनी उलो मारिल्लो आसा की 31st एक पावल एकसाराचें हें हांगा लोया मैदानाचेर सांजचें आसतलें आय थिंक मिटींग विल स्टार्ट एट अराउंड 4 o'clock सो म्हाका प्रत्येक गोंयकारा कडेन म्हणजे भाव भयण्यां कडेन की तुमी या बिकॉज वी हॅव टू स्पीक आउट इट इज ऑल अबाउट कम्युनल हार्मनी किपींग द कम्युनल हार्मनी तुम्ही पयलो आसतलें 2 ऑक्टोबराक आमी लायक मायंडेड एक्टिविस्ट सगळे लोया मैदान वचून एक जोड पेटयली आनी ती जोड it is continuously it is been lifted up by different activists, NGOs, prominent leaders, people and workers at the Loya Maidan. From 2nd October till 31st आम्ही ती जोड पेटयली दोतोर सांगली आनी 31st ही मिटींग घडोवन हाडटली आनी दिस इज ऑल अबाउट गांधीजी पटेल केतन म्हणल्यार तुमकां कळ्ळें गांधी से पटेल म्हणल्यार 2nd ऑक्टोबर गांधीजीचो जो बर्थडे आसा आनी 31st ऑक्टोबर पटेलांचो सो हो आमी शांती से एकता तक हो प्रोग्राम आमी एकताय करपा खातीर सगळ्यांनी युनिटी लव पीस आनी कम्युनल हार्मनी सांबाळून दवरपा खातीर उलो मारिल्लो आसा सिवील सोसायटी हांव मागता परतून सगळ्यांक 31st ऑक्टोबर 4 वरांचेर लोया मैदानाचेर येवचो आनी तितून
वांटा घेवचो देव बरें करूं. सिव्हिल सोसायटी म्हणटा ती फर्स्ट मागीर ह्या मॅडम ग्रीन गोवा अशें एक ब्रॉड प्लॅटफॉर्म एक ऑर्गनायझेशन नवें ऑर्गनायझेशन न्ही पूण एक ब्रॉड प्लॅटफॉर्म अंडर वीच ऑल द ग्रीन एक्टिविस्ट्स ऑफ गोवा हॅव कम टुगेदर टू वॉइस वन सिंगल कन्सर्न म्हणजे जे आमची ग्रीनरी गोंयची जी ग्रीन आसा गोवा ते डिस्ट्रॉय जावन टोटल ब्रावन जावपाचे कडेन पाविल्ले आसात. लार्ज ह्यूज प्रोजेक्ट्स आर कमिंग अप आनी सगळ्यो विलेजीस वेदर इट इज मोयरा ऑर मागीर सगळ्यो ओल्ड गोवा सगळ्यो विलेजीसान व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स येतात आनी हे प्रोजेक्ट्स कोणा खातीर हे प्रोजेक्ट्स सगळे भायल्या खातीर दिल्ली बॉम्बे हांचे सगळे लोक जे श्रीमंत लोक आसात they can afford a second home. For that second home means Goa. They want to come and settle here permanently. And तांच्या खातीर आता म्हाका स्वप्नेश सांगतालो की 24 स्विमिंग पूल्स 24 स्विमिंग पूल्स एका खंयच्या तरी प्रोजेक्टान म्हणजे अशें गोंयरा सो अशें सगळें डिस्ट्रक्शन ऑफ गोंयचें चालू आसा. हिल कटिंग तर इज व्हेरी व्हेरी रॅम्पंट. So destruction of fields, cutting of trees, it has become a regular thing. कोलाचो इशू, बर्निंग इशू. सो सगळे कडेन डिस्ट्रक्शन हे जाल्लें आसा. ताच्या खातीर टू वॉइस आवर कन्सर्न एज गोवन्स वी हॅव कम टुगेदर टू गिव अ क्लॅरियन कॉल टू ऑल गोवन्स टू युनाइट एज ग्रीन गोवा एक्टिविस्ट एंड appeal to the government to stop this destruction of Goa which is going on everywhere. We cannot tolerate to see our mother Goa being desecrated at this rate. हे सगळे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स कोणा खातीर गोंयकारा खातीर न्ही. गोंयकारा कडेन पयसोय ना तूं. दे आर ऑल फ्रॉम पीपल फ्रॉम आउटसाइड आनी मागीर आउटसाइड म्हणटकीर इनसायडर्स आउटसायडर्स हो प्रश्न तुमी डिस्क्रिमिनेट करता हाज्या खातीर न्ही. डिस्क्रिमिनेशन काय ना. But how many teeming millions of the rest of the world are going to settle in a small place like Goa? Small place, jaka 3,702 square kilometers. इतली आमच्याकडे आसा capacity to settle this entire displacing, outnumbering the Goans. It has already happened. So ताज्या खातीर म्हादयचो issue, it is not settled. सगळे इश्यूज आसा गोंयांत कितले इश्यूज आसा हे सगळे गोंयचे डिस्ट्रक्शन सगळ्या गोंयकारांक दिसता हे हिल कट जाले हे सगळे लोक भायले आयले आमकां दिसता सगळ्यांक दिसता भायले आयले सगळे चड नांवां पयलीं सगळीं तुमकां भायलीं नांवां म्हणजे दोनापावल वॉज नेरूल वॉज खंय वॉज हे व्हडले व्हडले पॉश बंगले ते कोणाचे बंगले गोंयकारांचे न्ही सगळ्या भायल्यांचे. So Goa has become a place, a fertile ground for people from outside to come here and settle just because they are rich and they have a lot of money. So a lot of money means they want to buy a second home and invest in Goa. So having a home in Goa is a matter of pride for them. आणि आम्ही आमच्या गोंयकार खंय तरी चिड्डळिल्ले आसा आमकां काबार केल्ले वता. That is why we have all come together to voice our sincere concern that we are Goa is doomed and we have to save our Goa from this doom. But also, can you give a call to Goans not to sell their land to outsiders? Yes, we have been giving this call all our life, I think. There was a movement which was started by Vatani sir, special status, and we were fighting for it. That time we had, the first thing we in the petition was there that stop sale of land for outside. This is not to discriminate. We are not making any discrimination. We are all Indians. But how much? What is the carrying capacity of Goa? Can we afford these teeming people from all over the world to come and settle in Goa? Definitely not. Sagayan Goa everybody wants to have a slice of Goa. Goa has become such an attractive place. Everybody wants to land in Goa. Even if it's functional, खंयी वचत आमी पळयतात गोवाच थंय नासतात सगळे भायले आसतात. So हे अशें सिच्युएशन जाल्लें आसा आनी कॉल आमी केन्नाच्यान दिले बट nobody cares. The government just doesn't care. Actually, in fact, they are filing cases against the activists and they are terming activists as someone who's trying to freeze development. We are not against development. We are not trying to freeze development. But we want there has to be some kind of a moratorium on this blatant sale of land, sale of our mother Goa. That has to stop. हांगा सर गव्हर्नमेंटाचो रोल इम्पॉर्टंट आहा.
आम्ही परत लोकांचे दुखलीत आसा की लोकांनी आपल्या गाडी विकूंक जायना. हांगासर प्रश्न आहा तो हे पयशे हांगासर पास करतात. कोण हे भायले जे श्रीमंत आहा ते पयशे हांगासर पास करतात आणि आमचे मिनिस्टर जे बसलेले आहा पळय ते ब्रोकर जाल्लेले आहा. आता जर गोंयचो मनीस कोण जागो विकिना म्हणत जाल्यार हेंच्या ऑफिसांतल्यान फोन येता कित्याक विकिना काय म्हणून तुजो जागो काडून नॉन डेव्हलपमेंट स्लोपान घालूं. हे ब्रोकर जावन बसलेले आसा आणि गव्हर्नमेंटाचो रोल हांगासर इम्पॉर्टंट कित्याक आसा कित्याक तर लँड यूज पॉलिसी स्टेट गव्हर्नमेंट डिसायड करता. आयच्या दिसाक डॉलरांचेर जागो घेतलो सेटलमेंटान कोण घालता. हांकां कॉन्फिडन्स आता हे भायले इन्व्हेस्टर हांगासर पयशे घेवन येता कोट्यांनी इन्व्हेस्ट करतात आणि हांगासर जर ते तो जागो ऑर्चर्ड आसा किंवा नॅचरल कवर आहा फॉर दॅट मॅटर फॉरेस्ट आसा खंयच्या रिस्काचेर ते पयशे घालतात. तर हे ब्रोकर बसलेले आहा न्हू सरकारान. हे ब्रोकर तांकां एश्युरन्स दितात तूं इन्व्हेस्ट कर आमचे कमिशन आमकां दी आमी तुमकां फॉरेस्टाच्यान काडून सेटलमेंटान घालून दिता. हो धंदो चलतलो आहा गोंय विकपाचे म्हणून ह्या मिनिस्टराक आमी ब्रोकर म्हणटात. आणि आता फाटल्या संतांनी भूमिपुत्र म्हणून बिल हाडले आणि पयर अशी गरज जाली परवरी भागात तो 4 म्हणून तागेल्या बाबड्याचे घर मोडपाक काडला. तेन्ना एक भूमिपुत्र बिल ताका लागना म्हणजे फक्त भायले लोक जे आयले तांकांच हें बिल आणि गोंयकारांक लागना म्हणजे गोंयकारांची घरां मोडपाची आणि भायल्यांचे आयल्या ते फक्त तांकां सांबाळून दवरप वोट बँके खातीर. हें कितें तर सरकारान हातून लक्ष घालपाची गरज आसा. बाबा तुमी आसा ते गोंयकारां खातीर गोंयकार उरलो जाल्यार तुमी उरतले हें तांकां कळना कित्याक. ग्रीन गोवान आता इतले इश्यू घ्यायला तुम्ही न्हू तर तुमचे कितें कंट्रिब्युशन आसतलें हे इश्यू सॉल्व करपाक. आम्ही स्लो अँड स्टडी आज आम्ही प्रेसा म्हऱ्यान येवन हे सगळे विषय मांडल्या. या प्रत्येक विशयाचेर विषय रिजॉल्व जाल्लो तुमी पळयतले. तो मागीर लिगली आसूं प्रॅक्टिकली आसूं आनी मोरली आसूं आमी लिटरली थंय आसतले. म्हणजे संपूर्ण गोंयचे एक्टिविस्टां ग्रीन गोवा म्हणून जे आज फुडें चल्ल्या न्हय ते सगळे थंय आसतले. We have been fighting all our lives, several years. गोवा बचाव अभियान झाले, anti-SEZ movement, कितले movement झाले. That was all for green Goa only. Mother we are fighting. So here again we are expressing our concerns. We are concerned. The government should listen that we do not want this blatant sale of our mother Goa. That is what we are saying. Don't sell our mother. Enough. Goa has sold already. Whatever is remaining, at least now some projects are coming in old Goa. That illegal bungalow is not getting demolished. What is happening? This is blatant. दादागिरी चल्ल्या ही. हो महत्वाचो आमी लोक एकठांय येवपाचो एक इम्पॉर्टंट कारण आहा म्हटल्यार आयज लोक तोंड उगडपाक भियातात. फाटल्या दिसांनी पेडण्या झोनिंग प्लॅन जालो कितलेशे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा पळय तेंच्यांनी तोंड उगडलें त्या प्लॅना विरुद्ध. लोकांक जेन्ना रस्त्यार देंवचे पडले तेन्ना सरकाराक याद येयली अरे पेडण्यान लोकूय आहा फक्त जागेच ना म्हणून. तर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हान धारीर धरपाचो सरकारान नॉट ओन्ली फ्रॉम रुलिंग इवन ऑपोजिशन. तुम्ही तोंड बंद करून कित्याक आसा. सरकार हो प्लॅनिंग करता कोणाक लागून करता हे प्रश्न विचारपाक जे सामान्य लोक भियातात तांकां लागून आमी फुडाकार घेतला आनी एकठांय येतले.